बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्मेचे नावे आमेन. तुमच्या इष्टानो तुमक सुमेस्तान खरमलीत याजकांची नावे मोगसो प्रणाम. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज अद्वेंताच्या पहिल्या हप्त्याचो बुधवार. इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. अध्याय 25 वळी 7-10. शेवटीच्या काळार, शेवट म्हळ्यार आखरेक, शेवटीच्या काळार दळबारांचो सर्वेस्पोर ह्या पर्वतार. पर्वत म्हळ्यार देवाच्या हाजरेचो संकेत, माउंट झायन. सर्वेस्पोर ह्या पर्वतार सगळ्या परजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. सर्बेच्या मांसाचे आणि पोरण्या दाका सोऱ्याचे जेवण, साराच्या आणि सर्बेच्या मांसाचे, गाळून काढलेल्या पोरण्या दाका सोऱ्याचे. ह्या पर्वतार सगळ्या परजांचेर पडलेलो आसा तो पडदो, सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगोरलेले आसा ते पांगरण तो काढून उडयतलो. तो ससनाक मरणाचो नाश करतलो. सर्वेस्पोर देव हरएका मुखा वयली दुखां पुसून काढतलो. तो आपले परजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काढून पयस करतलो. कित्याक सर्वेस्पोर उलयला. त्या दिसा सगळी म्हणटली, पळया हो आमचो देव. तो आमची सोडवण करतलो म्हणून आम्ही ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पोर, आम्ही ताचेर विश्वास दवरलो. ताणे आमची सोडवण केल्या देखून आम्ही उल्हासूया आणि संतोष भरीत जावया. कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वतार आसतलो. देवाचे उतर हे देवाचे ओडपकार. भौनो आनी भयणीनो, आयची 3 वाचपां घेतलीं जाल्यार पयलें वाचप आत्तां आमी आयकल्लें, कीर्तन 23 सुमी म्हजो गवळी, आनी वांजेल माथेव 15 वळी 20-9-30-7 पर्यंत. तिनी वाचपांनी आमकां आयकूंक मेळचो विशय म्हळ्यार जेवण. पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, कीर्तनांत कीर्तनकार म्हणटा, गड्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय. तूं म्हजो गवळी, पासवो सोरो मेळटा थंय म्हाका विशेव दिताय, नितळ उदक मेळचें थंय म्हाका आपोवन व्हरताय. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिताय. जेवणाचे विशय. आनी हेच्या वांजेलांत जेजूची शिकोवण आयकूंक आयिल्ल्या लोकांक 7 उंडे आनी ल्हानश्यो मासल्यो ह्या मुखांत्र भुकेल्ल्या लोकांक वाडचें आमी आयकता. तिनी वाचपांत जेवण जेवण. पूण म्हजो नियाळ
आईच्या पहिल्या वाचपाचेर आमी पहिल्या वाचपाचेरच नियाळ करूंक प्रयत्न करते आसा कित्याक जायते फावटी आमकां ह्या वाचपा विशयंत सारकी समजणी ना वांजेला विशयन जायतें आयकोंक मेळटा. आसो, जेवण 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 आमकां सगळ्यांक जाय. जेवण नासतना आमकां वाचोंक कश्ट. आतां खंयचेय एक प्रोग्राम आमी प्लॅन करतना आमची पयली तकली म्हणू जेवणाची. ह्या दिसांनी आमच्या घरांनी आमच्या शेजारा आनी मुखल्या दिसांनी क्रिसमसा उपरांत प्रत्येक जावन फंक्शन आसात. फंक्शनाचे सिजन आतां. काजर, वोलो, रोसू, करार, जुबल्यो, वोड्द म्हूण. आनी आमची पयली तकली म्हूण खंयची जेवणाची. जेवण बरें जायचें. कितें म्हळ्यार फंक्शन कितलेंय बरें आसूं, वेळार जावं, पूण जेवण बरें ना जाल्यार लोकांन कोडी काडच्यो जेवणाची, उरिल्ल्याचें न्ही. थोड्या वर्सां आदीं म्हाका कळीत आसा क्रिस्त मनीस आनी ताच्या भुरग्याच्या काजराक इतलो पयसो ताणें उपयोग केल्लो की विबाडलेलो म्हणच्या की उपयोग केल्लो म्हणया. विशेष पूण जेवण थंयच रांदून दिवचें तसलें अरेंजमेंट केल्लें ताणें माटवांतच. पूण हांचे रामायणा पळोवन जाताना खंय तावनगी पोरगांवांत हाडिल्ले डॅन्सर्स तें हें म्हणून लोकांक मागीर जेवण वेळार मेळोंक ना. आनी जेवणाक वेळ जाताना थंय इतली घुसपड गोंदळगी, तितलो लोक आसलो आनी इतले पयशे विबाडन वा गळसून वा उपयोग करन आखरेक कांय बरें लोकांतावन आयकोंक मेळोंक ना ताका. म्हणटना जेवण आमच्या प्रोग्रामांनी कितलें प्रमुख पात्र घेता आनी त्या देखून आमी बरें रुचीक पोट भरून जेवंक मेळच्या जेवणा विशयंत आमी तकली आटायता आनी जेवण दिवंक प्रयत्न करता. हे हर एकल्याच्या अनुभवाचो विशय. आयच्या वाचपांत प्रत्येक जावन पोरण्या तेस्तामेंताच्या इसाया प्रवादीच्या ग्रंथांत इसाया प्रवादी देवान वाडच्या जेवणा विशयंत उलयता. शेवटीच्या काळार दळबारांचो सर्वेस्पर ह्या पर्वतार सगळ्या परजांक एक व्हड जेवण तयार करतलो. शेवटीच्या काळार, शेवट म्हळ्यार आखरेक, दळबारांचो सर्वेस्पर ह्या पर्वतार परत्यान उगडासा काडटा. पर्वत म्हळ्यार हांगा देवाच्या हाजरेचो संकेत, म्हणजे देवूच ताच्या आस्थानांत ताच्या घरा एक जेवण तयार करता आनी तें जेवण सगळ्यांक, सगळ्या परजांक एक पोट जेवण, सगळ्या परजांक, कोणाकच फाटी सोडूंक ना. कसलें जेवण? पळय, जेवण विविध नमुनेची जेवणां आसात. सकाळी ब्रेकफास्ट आसा, लंच आसा दनपारां, सांजेर डिनर वा सप्पर. इंग्लिशांत अशें 3 भासो आमी 3 शब्द आमी वापरता. सकाळी ब्रेकफास्टाक जेवचें खाण वा खावचें खाण आमी सांजेर जेविना.
वा सांजेर जेवण ते तसलें खाण ब्रेकफास्टाक करिना करतावे ना. त्या संदर्भाक लक्ती जाल्लें जेवण आसा. मोरणाच्या घरा गेल्यार पेज आदल्या काळार आसलें, पूण आतां मासलेचें जेवण मासाचें जेवणय आसा, ती दुसरी गजाल. पूण आदल्या काळार मोरणाक गेल्ले उपरांत मोरणाच्या घरा वचून पेज जेवची रिवाज. पूण मोरणाच्या घरा वाडची पेज काजाराच्या माटवान वाडटा ते वाडिना. आनी काजाराच्या घरा वाडचें जेवण फेस्ताच्या सांतेंत वाडटा ते. आनी आमच्या फिरगस फेस्तां जालीं आनी कितोडी जावचीं आसात. त्या सांतेंत काजाराच्या माटवांत वाडचें जेवण वाडटा ते ना. तशेंच तुमी स्टेडियमाक गेल्यात जाल्यार थंय लायट खाण मेळटा. वेगळीं खावचें तसलें ते मासा नुस्त्याचें जेवण मेळना. पूण हांगासर देव जेवण तयार करता म्हूण आमी आयकलें. पूण कसलें जेवण पळया. ब्रेकफास्ट न्ही, सिंपल जेवण न्ही, वा इडली सांबारी न्ही. कसलें जेवण. सर्बेच्या मासांचें आनी पोरन्या दाका सोऱ्याचें जेवण. पोरनो वायन भारीच बरो खंय वय की न्ही. वायनाक वर्सां गेल्लींच तसो पावर चड खंय. त्या देखून म्हणटा पळय हांगा सर्बेच्या मासांचें आनी पोरन्या दाका सोऱ्याचें जेवण. साराच्या आनी सर्बेच्या मासाचें. साराचें म्हळ्यार हांगा आब्रामाच्या बायलेचें न्ही, तें सार न्ही. सार म्हळ्यार सत्व. कन्नडांत सारा म्हणटात पळया. आब्रामाची बायल न्ही, परत्यान सांगता सार आसचो, दाळीचो सारी न्ही. आनी एक शब्द सार म्हळ्यार सत्व. सो तसलें सत्व आनी सर्बेच्या मासाचें गाळून काडलेल्या पोरन्या दाका सोऱ्यांचें. गाळून काडला, कांय कोयर ना तातूंत. बारीच आपुट्टू वायन. पण जेवण जेजू वाडता आसतना तो सुरात करना, तो पिट्टाशी न्ही. अपुरबायेचें फर्स्ट क्लास जेवण देव तयार करता. आयच्या वांजेलांत हांवें तुमकां म्हळें थंयसरय जेवण आसा आनी जेजून थंयसर लोकांक वाडलें, अर्दें कुरें वाडिल्लें न्ही. पोट भरून वाडन मागीरय उरलें आनी उरलें तांणी दालयांनी भरून काडलें. पळया ती सोमेस्त जेवली आनी दादोशी जाली आनी खावन उरलेले कुडके 7 दालींबर तांणी एकठांय केलें. तें जावन आसा देवाचें उदारपण. तो अर्दें कुरें वाडचो न्ही, बगार बरें जेवण, गड्ड जेवण, पोट भरून खावन जेवचें तितलें वाडटा. आतां मुखारसून पळया. आतां जेवण वाडिचें जाल्यार एक कारण आसा. बेश्टें कोणी जेवण दिताय, बेश्टें कोणी काजाराचें जेवण वाडटा, ताका नांवच आसा काजाराचें जेवण. कित्याक काजार आसा. चिंत्य तसलेंच जेवण बेश्टें कोणी वाडटा गी? कोणी वाडना, कोणी वाडना. एक कारण आसा जें, आनी त्या कारणाक लागून आमी जेवण तयार करता. वय की न्ही. हांवें तुमकां म्हळें मोरणाच्या घरा दुसरेंच नमनेचें जेवण आसा, काजाराच्या घरा दुसरेच नमनेचें जेवण आसा. सो कारणाक संबंध जाल्लें, लक्ती जाल्लें जेवण. आतां देव एक जेवण तयार करता म्हूण आमी समजले. हांव कसलें जेवण, मेनू कसलें म्हूण आमी समजून घेतलें. आनी आतां कारण कितें म्हणून इजाया प्रवादी सांगता पळया. कसलें कारण. ह्या पर्वतार सगळ्या पर्जांचेर पडलेलो आसा तो पडदो, सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरलेलें आसा तें पांगरण तो काडून उडयतलो.
तो ससनाक मोरनाचो नाश करतलो. कसलो तो पडदो, कसलें तें राष्ट्रांचेर पांगोरलेलें पांगरण. दुसरें खंयचेंय न्ही, पातकाचें पांगरण. पांगरण म्हळ्यार आमी पांगोरून न्हिदता पळया, कांयच दिसांतले बरी पांगोरून न्हिदचें. हिवाच्या दिसांनी आमी वोल पांगरून न्हिदता, खांबोळ पांगरून न्हिदता, म्हणजे आमी भितर आसा, आमकां भायर कितें घडटा कळना. तशेंच सगळ्या पर्जांचेर पांगरण पडलेलें कसल्याचें, पातकाचें. पातकाचें. पातकाच्या पांगरणान आमकां धांपून घाल्लें आनी आमकां भायलें कितेंच कळनातलें. मोड जाल्यार पळया, मोड जाल्यार सुर्याच्या किरणाक पांगरण घालता आनी सुर्याची किरणां आमकां पावनान, त्या काळोख जाता. तशेंच ह्या पातकान सगळ्या राष्ट्रांचेर पांगरण घाल्लें, एक पडदो घाल्लो. ड्रामा पळयत आसतना फस्ट कितें आसता, पडदो आसता. सो स्टेजीच्या भितर कितें आसा आमकां कळना, पडदो काडल्यार मात्र स्टेजीर एक्ट करचें आमकां दिसता. तशेंच ह्या पातकान एक पडदो घाल्लो आनी आतां देवान तो काडून उडयला. कोणा मुखांत्र? जेजू मुखांत्र. ताच्या बलिदाना मुखांत्र, ताच्या कुर्साचें मरण आनी पुनर्जीवनपणा मुखांत्र ताणें तो पडदो काडून उडयला. आनी पातकांचे परिणाम जावन आयिल्लें मरण, सासनाक ताणें नाश केला. आनी मात्र न्ही, सर्वेस्पोर देव हर एका मुखा वयलीं दुखां पुसून काडतलो. तो आपले परजेचो कळंक आख्खे पृथ्वे वयलो काडून पयस करतलो. त्या खातीर जेवण केलां. म्हणजे मुखार भाऊनो आनी भयणीनो, देवान धाडलेल्या जेजून, देवपुतान आपणाच्या कुर्साचें मरण आनी पुनर्जीवनपणा मुखांत्र असलें जैत आमकां फावो केलां. आमचें तें असलें पातकाचें पांगरण काडून उडयलां, आमकां सुटका दिल्या, आमकां स्वतंत्र केलां. आनी त्या देखून आज आमी पार्टी करूंक जाय, आमी नाचोंक जाय, आमी गितां गावूंक जाय, आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. मात्र न्ही, पोट भरून जेवन दादोशी जावंक जाय. जेवण केदाळ आई संतोषाचो, संभ्रमाचो संकेत, होय की न्ही? त्या देखून देवान जेवण केलां. त्या देखून वचपाच्या क्रियेक म्हळां पळया, त्या दिसा सगळीं म्हणटलीं, कोण जेवणाक गेल्लीं म्हणटलीं, पळया आमचो देव, तो आमची सोडवण करतलो म्हूण आमी ताचेर विश्वास दवरलो. होच तो सर्वेस्पोर, आमी ताचेर विश्वास दवरलो, ताणें आमची सोडवण केल्या. देखून आमी उल्हासुया आनी संतोषभरीत जावया, कित्याक सर्वेस्पराचो हात ह्या पर्वताचेर आसतलो. तर मुखार भाऊनो आनी भयणीनो, जायते पोटी आमकां जायतीं इन्विटेशनां येतात न्ही गे, काजाराची, वॉलाची, जुबलेवाची, रेस्पेराची, मागीर कालें कराराची, रोसाची. आनी तें बरी सरबराई करनासतात. ते आयिल्ल्या सयऱ्यांक बऱ्या रितीन ते पळयतात, बरें जेवण तयार करनासतात. पूण आमी सक्कट जेवणाक वेता गी, गेल्यार सक्कट जेवण एन्जॉय करता गी, थोड्या संभ्रमाक निभा दिनासतना आमी पाटी व्हरून गी. तशेंच जाता मुखार भाऊनो आनी भयणीनो आमच्या आत्मीक जिवितांत. देव बरें जेवण, बऱ्यांतलें बरें जेवण तयार करता. पूण आमी जायते फावटी ह्या संवसाराच्या राटावळींनी बुडोवन ताणें दिवचें इन्विटेशन थोडे फावटी नेगार करता. थोडे फावटी वेळार वसना. काजाराक पळया, आमी वेळार येता गी, आमी वेचें खंयच्याक जेवणाक मात्र हॉलाक. रेस्पेराक कितले जाण आसतात? अशेंच आमच्या आत्मीक जिवितांत देवान दिवच्या त्या जेवणाच्या आपोवण्याक आमी वेळार वसना. थोडे फावटी आमी वचूंकूच वसना, गेल्यारय तें जेवण एन्जॉय करिना.
कोडी काडतांव त्या देखून मुगाळ भोवन आनी बडिनो आदवेंत असो काळ आमी सेट रायट करूंक म्हणजे आमी आमचे खंयच्याक चड प्रामुख्यता दिता संवसारी संगतींगी वा आत्मीक संगतींक देवान दिवचे आपोणे तिरस्कार करतांगी वा कुशे मनान स्विकार करून ताका जेवणाक पावता त्या देखून क्रिसमसाक तयारी करची म्हळ्यार आमचें मन खंय आसा आमचे प्रायोरिटी खंयच्याक आमी पयलें स्थान दिता देवाक आमी खंयच्या जाग्यार दवरलां उरले संगतीक खंयचो जागो दिला हें सकड विमर्श करूंक एक अवकाश त्या देखून मुगाळ भोवन आनी भयणीनो देव आमकां असलें जेवण तयार करतना म्हणजे जेजू मुखांत्र ताची सोडवणू ताचे संतोषू ताचे समाधान ताची बेसवा आमकां दिता आसतना आमी कोणीय नेगार करचे नाका तिरस्कार करचे नाका बगार त्या जेवणान वांटो घेवया आनी संपूर्ण संतोषू अनुभव संतोषू समाधान कृपा बेसांव आमची करून घेवया भोवन आनी भयणीनो आयचे किर्तन आमकां सगळ्यांक वळखीचें किर्तन 20 आनी 3 आयच्या पयल्या वाचपाचो विशय तशेंच वांजेलाचो विशय हांगासर आमकां मेळटा तो जावन आसा जेवणाचो गडद जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय तेलान म्हजें मातें तूं मागताय म्हजें कोप बरोवन वमतता म्हळ्यार सोमी केदना ताच्या वैभवान आमकां मेळूंक येता तेदना आमकां असल्या एका सुख संपत्तेच्या गावाक तो व्हरता मात्र ताच्या राजवटकेतय आमी संतोषतले आनी थंयसर कितेंच आमकां उणें आसचें ना आदवेंतचो काळ ह्या ताच्या येण्याक आनी ह्या ताच्या आपोवण्याक आमकांच तयार करचो काळ हो आदवेंतचो काळ आनी ही तयाराय बऱ्यान करूंक तोच जेजू आमकां ताच्या कृपेन बरो म्हूण आमी मागया श्लोक सुम्याच्या घरी सदांकाळ हांव जियेतलो सुम्याच्या घरी सदांकाळ हांव जियेतलो सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना 5 सरो मेळटा ती तो म्हाका विशेव दिता निशांत उदकासशी म्हाका तो व्हरता म्हज्या जिवाक नव्यान गटाय दिता सुम्याच्या घरी सदांकाळ हांव जियेतलो गर्द जेवण म्हज्या दुस्माना हुजीर तुवें तयार केलाय तेलान म्हजें मातें तूं मागताय म्हजें कोप बरोवन ओमतता सुम्याच्या घरी सदांकाळ हांव जियेतलो खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली आनी सर्वेस्पराच्या घरी सदांकाळ हांव जियेतलो सुम्याच्या घरी सदांकाळ हांव जियेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार माटवाशांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक तावल्लो तुजो आदार मागल्लो
तुजे मध्यस्थी सोदल्लो कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडे येता. ये अंकवारीचे अंकवारी मुझे माये तुजे कडे येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देवपुताचे माये म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता. तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दिता हांव. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागतांव. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज विश्व एड्स दिवस, डिसेंबराची 1 तारीख, वर्ल्ड एड्स डे. वखदांतल्या ह्या पिडेतावन कश्ट दिल्या लोकां पासोन आमी मागया. तशेंच आज भाग्यवंत चार्ल्स ते फौकॉल्ट, एक फ्रेंच याजक, हाचो उडास आमी काडटा. हाका येवच्या वर्सा सांत म्हूण पासारतले. लिटल ब्रदर्स ह्या एका मेळाचो घडणार्थ जावन आसा. त्या सांगता आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन ब्रदर हेराल्ड विनोद पेज
कर्मिलीत, फादर अग्नेल्लो रेबेल्लो कर्मिलीत, तो प्रागच्या जेजू बाळकाच्या पुनशेतांत आपणाची सेवा दिवन आसा. जेम्स लॅन्सी डिसोजा किन्निगोडी मंगळूर, फॅतिमा ॲन मस्कुरेनिस मालाड मुंबई टाउन, नतालिया डिसोजा मीरा रोड मुंबई टाउन, ब्रायन नोरोना हिरगण कारकळा. तुमकां सुमेस्तांक जल्म दिसाची सुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादा तुमचेर आमी मागता. लिओनार्ड आणि एमिल्ड सिक्वेरा मुंबई आता सौदी लग्न जिविताची 30 वर्सां संपयतात. शबासकी तुमकां, तुमचे लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. भोव न्हू भयणीनो, ह्या सांगाता जे कोणी आमकां तांची ते संवाद धाडल्यांत, जे कोणी बायबल डायरेक दान दिल्लें आसा, आमच्या हेर मिसावांनी आमकां आदार दिवचे आसात, तुमकां सुमेस्तां देवाचे आशिर्वादा आमी मागता. तुमचे कुटुंब, तुमचे ते सवां, तुमचो व्यवहार देवाच्या शुभाम आशिर्वादांनी भरलेलें जावं दी म्हूण आमचे मागणे. तर फाल्यां परत मेळया. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजो नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं.